गोंयच्या मातयेंतले वाद्य घुमटाक गोंयचे पारंपारीक वाद्य म्हूण दर्जो दिवचो असो थाराव मंत्रीमंडळांत घातिल्लो आनी मंत्रीमंडळांत एकमतान हो थाराव पास जाला अशें म्हणीत कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री गोविंद गावडे हांणी गोंयचे जनतेचे आभार मानले. तशेंच आदिवासी विकास योजने खाला जावपी कामांची पेंडींग बिलां कंत्राटदारांक दिवपाचो निर्णय जाला अशें मंत्री गावडे हांणी मुखार सांगलें. आजच्या कॅबिनेट मिटींगे भितर अत्यंत म्हत्वाचो एक विशय प्रलंबीत फाटले गेले एक वर्स आसून आशिल्लो तो म्हणल्यारूच आमचें मातयेंतलें वाद्य म्हणल्यारूच घुमट हेका हॅरिटेज इन्स्ट्रुमेंट म्हणून गोंयचें जावचो अशे तरेचो एक प्रस्ताव आशिल्लो. आज तो युनॅनिमसली कॅबिनेटाक आज रिजॉल्व जाल्लो आसा, पास जाल्लो आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयची पारंपारीक संस्कृतीचो उगम मांडावयल्यान जातलो आनी मांडावयल्यान ते घुमटाचेर जी थाप पडली आनी थंयच्यान ते घुमटाक वेगळेवेगळे आयाम प्राप्त जाले आनी गोंयानूच न्ही तर भारताच्या वेगळ्यावेगळ्या कोनशा त्याच बरोबर जगाच्या साता समुद्रा कडेन हे घुमट आमच्या पाविल्लें आसा. त्या वेळाचेर आनी आज चतुर्थीच्या पूर्व संध्येच्या वेळाचेर आज हे घुमट हे गोंयचे पारंपारीक वाद्य हॅरिटेज वाद्य म्हणून अनाउंस करता आसतना खूब बरें दिसता. कारण सबंद गोंया भितर जो आरतीचो जो गाज जो आसता तो घुमटाचेरूच चड मोठ्यान आनी मोठ्या दिमाकान तो आमी व्हरत आसतात. आनी अशा वेळाचेर हें जावप हें खूब म्हत्वाचें आशिल्लें. एक वेगळें ह्या इन्स्ट्रुमेंटाक एक वळख निर्माण जाल्ली आसा. आयच्या कॅबिनेटान जशे मेन विशय जे आसले पयले रे हो विशय आसलो घुमट हें गोंयचें वाद्य म्हूण आमी डिक्लेर केल्लें आसा. ओके, डॅट इज वन थींग. ट्रेडिशनल घुमट हें गोंयचें वाद्य हाचें डिक्लेर केल्लें. एक चार दुसरो म्हजो एजेंडा आशिल्लो तो म्हळ्यारूच आदिवासी विकास योजनेच्या अंतर्गत खुबशीं आमी कामां घेतालीं आनी हीं कामां विलेज पंचायत त्याच बरोबर SAG PWD WRD हे सगळे एग्जिक्युशन करताले. आनी जवळ जवळ 2000 हांव टेक ओवर करचें पयलू 2014 ते 2016 पर्यंत जवळ जवळ 58 प्रोजेक्ट सबंद गोंया भितर घेतिल्ले आशिल्ले. त्याचे वेळाचेर एट सगळ्यांच्या बरोबर ताका ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल घेतिल्लें, एक्सपेंडिचर सँक्शनूय घेतिल्लें आशिल्लें. आनी त्या संदर्भान दोन इन्स्टॉलमेंट जे आसा, फर्स्ट इन्स्टॉलमेंट 50% जो आसा तो ऑलरेडी आमी रिलीज केल्लो आशिल्लो, त्या एजन्सीस आमी रिलीज केल्लो आशिल्लो. पूण जेदे वेळाचेर हे सगळे 2016-2017 फायनान्शियल इयराक थोडे आमचे फायनान्स डिपार्टमेंटान थोडे क्वेरीज काडिल्ल्यो आशिल्ल्यो आनी त्या खातीर इतलो बिल्स जे आसात, कामां सगळीं कंप्लीट जाल्लीं आसात, थोड्यांचे कॉन्ट्रॅक्टरांची बिल्स जे आशिल्ली ती उरिल्ली आशिल्ली आनी आज ताका एक्सपेक्टो आमी दिवन आज ते तांकां गृहीत बील पेमेंट करपा खातीर किंवा तो प्रोजेक्ट कन्सिडर करचो अशें जाणें आमी डिसिजन घेतिल्ले आसा. आनी असो एक हे आशिल्लो तो टोटल अमाउंट आशिल्लो, टोटल ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल जो आशिल्लो तो 7,61,00,000 तातूंत 50% ऑलरेडी दिल्लो. ओनली द बील पेमेंट उरलो तो 3,73,00,000 आनी त्या संदर्भांत आज ताका अनुमती मेळिल्ली आसा.